जाय अशें म्हाका तर पर्सनल दिसता. वंदे मातरम तुमच्या खातीर कितें, तुमी कितें? देशाची शान दाखोवपी अशें हें गीत जें आहा, तेजें म्हणजे तितून पेट्रोटिजम जास्त आसा आनी तेजेर सगळ्यांनी ताका रिस्पेक्ट करपाक जाय. बट खुबश्या जाणांक ते वंदे मातरमाची सेकंड स्टँजा सुद्दां खबर ना. आतां अर्थ जाणून घेवप ही सगळ्यांची जबाबदारी आसता. तो अर्थ जाणून घेवपाक लागून प्रत्येकान प्रयत्न करपाक जाय. सांगा. प्रत्येकान प्रयत्न करपाक जाय. ओके, विजय बाबान जशें म्हटलें की आतां वंदे मातरमचें हे डिस्कशन जालां, हे बंगाल इलेक्शना खातीर जालां, तुमकां कितें? ना, तसो विशय भितर जोडूंक जायना, कोणीच जोडूंक जायना. हे प्रत्येक भारतीयान अशें विचार करपाक जाय, जें राजकारण कितें करचें न्हू, कित्याक हे सगळ्यांच्या अस्मितायेचो प्रश्न. ओके, खुबशे जाणांक न्ही तेंचे पोएटरी खबर ना वंदे मातरम, तुमी कितें सांगता? ना, ते बरोबर आहा, तें खबर नासतलें. तुमकां पार्टीन सांगला कोण पोएट कोण तो सांगला तें वंदे मातरमाचो? ना. खबर ना तुमकां? Thank you, sir. Thank you.